सोना कबलात तीवन तू चेंज कर माका के दिन तुका संचीना सपना करीन साल्या साकरामेंतात एक वोट घडला लग्ना भेसांत काय साहिती रामची मोग आफसा संगाता मिसल्या अकेत पोल्यात देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांत तुये वेंगून रावया ससनाक देवान विंचून बेसांव दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिणेंत तुये काळजांत तुये वेंगून रावया ससनाक मुगाच्या रोमन आणि सोनिया सो आसून स्वदेश तो आसो तोंडार दोगांक पळय कितले दीस मुखार येयल्यात तुमी तुमच्या समोर आसले मग हय आज कित्याक म्हणल्यार देवान तुमकां हो नमयालो दीस हो जावन आसा आनी देखून ह्या देव मंदिरांत तुमी आयल्यात परत्या मोगान हांव तुमकां स्वागत करता ह्या तुमच्या लग्नाच्या रेस्पेराच्या मिसाक हांगा आसात तुमचे सैरी दैरी तुमचे मोगाची तुमचे खरें खाशांतलीं खाशां थोड्यांतल्या थोड्यांक तुमी विंचून काडून आरावन नेरावन करून थोड्यांतल्या थोड्यांक तुमी आपणें दिलां आनी सगळीं हांगा आयल्यात तुमकां उत्तेजन दिवंक तुमकां तुमचे पासून मागूंक आनी हांगा आसलेल्या सर्वांच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान हांव तुमकां अख्ख्या मोगान स्वागत करता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवोत तुमचे सोवे आसो क्रिस्तते मोगाच्या सोनिया आनी रोमन देवाकर गांदिवंक देवाचो आदार मागोवंक आनी देवाची ससाई आपणावंक तुमी दोगां भुरगीं ह्या देव मंदिरांत आयल्यात सकड देवाचें योजन देवान मोन केले शिवाय खंयचेंच साद जायना
देवाची सासाय नातिल्ले शिवाय आमी कितेंय करूंक शकना. भोवशा सोनियन आनी रोमनान तुमच्या काजाराच्या दिसाची तयाराय कितल्या दिसतावन केल्ली जावंक पुरो. कोणसलो थीम विंचून काडिल्लो आनी कोणाचें डीजे, कोणाचें म्युजीक आनी कोणाचें ऑर्केस्ट्रा आनी कितें सगळें पुरां तयाराई केल्ली. कितल्याश्या जाणांचें जेवण पूण देवान आज तुमी हो लग्नाचो बेस जोडी जाय म्हणून ताणें पयलेंच निर्मण दवरला. आनी त्या देखून आज हो बागी दीस देवान तुमकां फावो केला. त्या देखून कितेंय जावं दी, देवाक आमी अर्गां दिवया. ताणें तुमकां मोगान दोगांकी लागीं हाडला. ताका जावं दी महिमा, होगलाप आनी सर स्तुती. आयच्या ह्या बऱ्या दिसा देव तुमचेर प्रत्येक आशिर्वाद घालूं दी, तुमकां देण्यांनी नेटोवं दी आनी तुमच्या काजारी जिवितांत तुमकां गरज आसलें सकड तो तुमकां फावो करून दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सांगता म्हणया, हांव पांचके सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारन सांगता, मनान चिंतून तोंडान बुसारून वायट आदर आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदां संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेश्ठ देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Somia kakutka, somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, somia kakutka, somia प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन ऐकून घे. रोमन आनी सोनिया तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या कृपेचो पावस घाल. तुज्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटात तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर्क. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. अब्रामाच्या सेवकान लाबानाक म्हळें, उपरांत हांवें तकले बागोवन सर्वेस्पराक आराधन केलो आनी म्हज्या दनयाक पुताक ताच्याच भावाची दूव मेळाशे म्हाका नीट वाटेन व्हेल्ल्या म्हज्या दनयेच्या देवाक सर्वेस्पराक हांवें अर्गां दिली. आनी आतां म्हज्या दनयातय मोग विश्वास दाखोव. तुजी खुशी जाल्यार सांग म्हाका, खुशी ना जाल्यार ना म्हूण सांग. तवळ हांवें कितें करूंक जाय तें हांव जाणा जालो. तवळ लाबानान आनी बेतुयेलान जाप दिली. हें गणीत सर्वेस्परानच निर्मिलां. हे विशीं बरें वा वायट कितेंच उलोवंक आमी शकना. आबळे, रेबेका तुजे मुखार आसा, ताका तुजे सवें व्हरून वच. अशें सर्वेस्परान सांगले प्रमाणे ती तुज्या दनयाच्या पुताची पतीन जावं.
तांणी रेबेकाक आपयली आनी म्हळें, तूं ह्या मनशा समोर वचूंक तयार आसा इवे? तयार आसा, जाप दिली तिणें. तितले म्हणटच तांणी रेबेकाक आनी तिच्या दासी आब्रामाच्या सेवका आनी ताच्या सांगोड्यां बराबर वचोंक सोडली. तांणी रेबेकाक आशिर्वादीत कर म्हळें, आमचे भयणी, हजारांच्या हजारांची तूं आवय जा. तुजी पिळगी आपल्या दुस्मनाची शहरां आपणा स्वाधीन करूंक फावो. उपरांत रेबेका आनी तिच्यो दासी उठल्यो आनी कऱ्यांचेर बसून त्या मनशाचो पटलाव करन गेली. अशें तो सेवाक रेबेकाक घेवन वाटेक लागलो. आतां इजाक बेहेर लाहोम रॉय सामसोचो गांव सोन्न नेगेबांद येवन जियेलो. एक दीस सुमार सांज जाताना इजाक भोवंक म्हूण शेताक धांवलो. थंय आपले दोळे उबारून पळयतना आपले करी येवची ताका दिसली. रेबेकान आपले दोळे उबारून इजाकाक पळयलो. तक्षण ती करया वयली देंवली आनी सेवकाक विसरी. शेतांतल्यान आमकां मुखार मेळोवंक येता तो मनीस कोण? तो आमचो धनी जाप दिली सेवकान. तितल्यार तिणें आपलो वेल तोंडार ओडलो. सेवकान इजाकाक सगळी कथा सांगली. उपरांत इजाकान रेबेकाक आपल्या तंबा भितर व्हेली आनी तिका आपली पतीन कर्ण घेतली. ताणें तिचो इतलो मोग केलो की ताच्या आवयच्या मरणा विशांतली ताची कंत थांबली. देवाचें उतार हें. मोग सर्वेस्परा सर्गीता देवून येता. मोग सर्वेस्परा तुझे तावन मनीस घेता. मोग सर्वेस्परा सर्गीता देवून येता. मोग सर्वेस्परा तुझे तावन मनीस घेता. सर्वेस्पर हा कितलो मोगान मोगान आमी जियेव्या. सर्वेस्पर हा कितलो दयाळ दयाळ आमी जाव्या. सर्वेस्पर तो मोवाळ मोवाळाय दाखोव्या. सर्वेस्पर तो कुरपाळ कुरपाताची माग्या. मोग सर्वेस्परा सर्गीता देवून येता. मोग सर्वेस्परा तुझे तावन मनीस घेता. सर्वेस्पर व्हड विश्वासी विश्वासपणान चलुया. सर्वेस्पर चड मै पासी मै पासान जियेव्या. सर्वेस्पर करो सोसनी सोसनी काय सांबाळ्या. आदेश ताचे मोलादी जिणेन सदांच पाळ्या. मोग सर्वेस्परा सर्गीता देवून येता. मोग सर्वेस्परा तुझे तावन मनीस घेता. मोग सर्वेस्परा
सदांच बाळसो सासमी जिवी दिवसो सर्गे देणी सर्वांक पाठवचो मोग स्वादीक सोम्याचो Alleluia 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 सर्वेस्वर तुमचे सोवे असो जो परमने आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या तबळ जेजून शिसांक म्हळें हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टां पासो तो आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातेल्यार ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना हांवें तुमकां वेंचून काडल्यान तुमी भायर सरन वचून फळ दिजय उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यान अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता मोगेचेनो आज आमी रोमन आनी सोनिया हांच्या संतोशांत भाग घेवचे खातीर ह्या देव मंदिराक आयल्या हर एका काजारी जोड्याक तांचो काजाराचो दीस महत्वाचो आनी आमकां खंयचो दीस जाल्यारय उडास विसरता आमचे उड्डिसो दीस उडास विसरना आनी तुमकां काजारी जोड्यांक तुमच्या काजाराचो दिवसाचो उडास तुमकां केदाळाई आसता आज काजारी जोडें एक केंद्रीय स्थानार आसा सेंटर ऑफ एट्रॅक्शन रोमन तूं ह्या इगर्जेक कितले फावटी आयलाय वय मू येद्दोळ म्हणसर हांगा मुखार बसल्या येवन बसले फस्ट टायम तुवें हांगा मुखार बसले तुका हांगा दिंबी घालूंक बसका केदाळा मुणी कोणे मुणी तयार करून दवरले आतां गे ना दिस इज द फस्ट टायम दिस इज द फस्ट टायम तुमकां हांगा एक मुखार कदल आनी त्या कदलाक आपुरबायचे कुशनां आनी सकयल दिंबी घालूंक एक दिंबये बांक त्या दिंबये बांकाक आपुरबायचे धवे वस्तुराचे डेकोरेशन आनी कांय दनपरां दुखतीत म्हणून ताकाय स्पंज घाला सकयल फस्ट टायम न्ही हय हें फस्ट टायम हांगा तुका ही मांडवळ घाल्या आज सकड तुमकां मुखार बसका घरा गेल्यार
घरा गेल्यार अपुरबायेचे डेकोरेटेड फुलां घालून पेंडॉल आनी थंय तुमकां एक बरी बसका ती बऱ्यांतली बरी जाय त्या देखून डेकोरेटर हाडून येता न्ही गे आनी थंय तुमकां मुखली एक बरी बसका दवरतात आनी पुरा रेड कार्पेट घालून बरें करून बसतात एवरीबडी शूड लूक एट यू टुडे वय मो सगळ्यांचे दोळे आज तुमचे वयर केंद्रीकृत जातात आज कोणेय विचारला रे न्हवरो खंय व्हंकल खंय मदमें उरलेर मदमाल उरला न्ही अरे एकल्यानी विचारचें आज तेंत कित्याक म्हळ्यार आज वो तुमचो दीस पळया आज तुमकां हांगा सकट बरें करून केलां फाल्यां जर तर तुमी दोगांय मिसाक आयल्यार रोमन वेर आर यू लुकींग एट फाल्यां जर तर हांगा तुमी दोगांय मिसाक आयल्यार डू यू एक्सपेक्ट आयचे बरीत तुमकां कदलार दवरूंक मुखार बसोवंक कोणी एक्सपेक्ट करता ते ना इट इज अ फुलिशनेस टू एक्सपेक्ट ऑल्सो घरा आज बरें माटोव आनी कितें डेकोरेशन आनी मुखार बसका आनी एक देडो देडी कालें करूंक सोमा करूंक आनी कालें करूंक फाल्यां वी आर कॉमन पीपल आमी सामान्य मनशां फाल्यां आमी सामान्य मनशां पूण म्हाका भाव भयणीनो तुमी सामान्य मनशां जावनी तुमी सामान्य मनशां जावनी एकल्याचे दोळे तुमचेर केंद्रीकृत जायचे जाल्यार तुमी कितें करीत जाय being ordinary in our life how to attract others हे सवाल आज हांव तुमचे लागीं विचारूंक आशेता काजर एक सामान्य ओपंद न्ही काजर एक सल्लो या करार या सल्लो या करार म्हळ्यार दोगां व्यक्ती मदें आखेर पर्यंत पाळसो तसलो संबंद आसा करचो सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत हांव तुका विश्वासी रावतलो या रावतली तुका मनांत लेखतलो या लेखतली म्हणून उतर दिवची आनी थोड्या घडयांनी तुमी दोगांय असलीच भास दितात ही भास तुमी दिवची आयच्या एका दिसाक मात्र न्ही बगार तुमच्या जिणयेच्या आखेर पर्यंत तुमच्या जिणयेच्या आखेर पर्यंत तुमी ही भास दितात आनी मोकाच्या रोमन आनी सोनिया आज तुमी दिवच्या त्या भाशेक कोण साक्ष जावन आसा तुमी दिवच्या त्या भाशेक कोण साक्ष जावन आसा भाऊजी मामो बाप्पू वेगे खंडीत जावन एका लेखार वय म्हजे मुखार भास दिल्या म्हणून ते साक्षी दितात खरें पूण तुमचे मदें आज तुमी दिवच्या त्या भाशेक साक्ष जावन आसा कोण सक्रामेंतांतलो जेजू तो तुमच्या भाशेक तुमी दिवच्या त्या भाशेक तुमी करच्या त्या भासवणेक तुमच्या काजाराक तो साक्ष जावन आसा मोगाच्या रोमन आनी सोनिया
काजाराच्या सक्रामेंतांत प्रमुख जावन आसचे जाल्लो विशय खंयचो? काजाराच्या सक्रामेंतांत प्रमुख जावन आसचे जाल्लो विशय खंयचो? मुदी गे करियमणी गे वायट ड्रेस गे कोट गे कल व्हॉट इज दॅट? प्रमुख जावंक जाय आसलो विशय खंयचो? विदाउट दॅट द मॅरेज वील नॉट सर्वायव. प्रमुख जावंक जाय आसलो विशय मोगाच्या भुरग्यानो मुदी न्हय, कोट न्हय, गाऊन न्हय, डेकोरेशन न्हय, बगार मोग. मोग मोग नातले शिवाय काजर बाळवना. मोगा वरवीं मात्र काजर बाळवता. मोग म्हळ्यार कितें? मोग म्हळ्यार कितें? when we say to someone that I love you म्हळ्यार I need you न्हय. I love you म्हळ्यार I am ready to sacrifice for you. I am ready to die for you. तुजे परसो तूं जीव दिवंक पर्यंत हांव तयार आसां. हांव तुजो मोग करतां म्हळ्यार तुजे पासो तूं मोरोंकी हांव तयार आसां. आनी वो मोग कोणें केल्लो? जेजून आमचे पासत केल्लो. आनी आयच्या सुवार्थेंतलीं उतरां तुमी आयकलीं. जेजू म्हणटा जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी तुमचो मात्र मोग करचो गे. तशें तुमी एकामेकांचो मोग करा. मोग म्हळ्यार कितें म्हणलें जेजून निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा आमकां स्वस्थ तरान ताणें दाखोवन दिलें. जेवणांतलो तो उठलो, पेंटाक शलो बांदलो आनी आपल्या शिश्यांचे पांय धुवंक लागलो. मिस्त्री तरी एका गुलामा भशेन ताणें ताचें काम केलें. म्हळ्यार मोग म्हळ्यार आनी एकल्याची सेवा करूंक तयार आसचें. ती सेवा कसलीय जावंक पुरो, कितली कीळ मट्टाची जावंक पुरो, ती सेवा करूंक तयार आसचें. हाका म्हणटात मोग. दुसरें, आमच्या मोगा खातीर जेजून सोंसले कश्ट विशेश. निमाणें हांव तुमचो मोग करतां म्हणून आपले हात रुंदावन ताणें कुर्सार आपलो प्राण अर्पिलो. म्हळ्यार मोग म्हळ्यार कस सोसूंक तयार आसचें आनी आमकांच मोरोंक तयार आसचें. मुखाचे न्हू, जेजूक नेगार केल्ल्या पेद्रू कडेन जेजून चलिल्ली रीत. पेद्रू, तूं म्हजो मोग करताय गी? जर आमकां कोणी आमी मोग केल्लीं मनशां आमकां विश्वासघात करतात त्या वेळार आमचो मनोभाव कसलो? हे काजारी जिवितांत हर एका व्हंकल्या न्हवऱ्यान बरें करून समजूंक जाय आसलें. काजारी जिवितांत एकामेकांक आमी चुकोवन पडटा. आनी ह्या वेळार जेजून पेद्रू कडेन चलिल्ली रीत कशी आसली? पेद्रू, तूं म्हजो मोग करताय गी? पेद्रून जेजूक नेगारलो, ना केल्लो. आनी असल्या पेद्रू कडेन जेजू परत्यान विचारता,
तूं म्हजो मोग करताय गे हांवें तुका पाते वियत गे पूण आमचें रियाक्शन कशें तुका एक पटी पातयो न्हू हांव पोंडान पडलो पुरो पोंडान पडली पुरो आनी म्हाका तुजो सावास नाका पूण जेजू पेद्रू थंय कशें चलता तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणटा वय सोम्या म्हणलेंच पेद्रोचेर तो संपूर्ण विश्वास दवरता आनी सगळ्या पवित्र सभेचो मुखेली जावन ताका विंचता आनी सर्गींच्या राजाच्यो सावयो ताका दिता मोगचनो आमच्याय जिवितांत थोडे पोटी जायते पोटी आमी चुकोवन पडटा थोडे पोटी आमचे थंय थोडें उणेंपण आसता त्या देखून आमी एक पोटी एका मनशाचो मोग केल्ल्या उपरांत एक पोटी एका मनशाक आमी विश्वासी रावता म्हूण भास दिल्ले उपरांत कितलेय कश्ट येवं दी कितलेय खंत बेजाराय येवं दी आमी त्या मनशाची सेवा करूंक जाय ताचे पासत कश्ट सोसूंक जाय आनी एकामेकाक आमी बक्षाणें दिवंक जाय आज लग्नाचो सक्रामेंत तुमी घेवंक येतात मोगाच्या रोमन आनी सोनिया आज तुमी हांगा दिवची ती भास सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावतलो या रावतली तुका मनान लेखतलो या लेखतली म्हूण सांगूंक तुमकां सुलाभ पूण ती भास पाळूंक खंडीत जावन कश्ट त्या देखून मोगाच्या रोमन आनी सोनिया तुमच्या काजरी जिवितांत तुमी मागण्याचो आदार आपणाया हर एका दिसा देवान तुमकां लागीं हाडिल्ल्या खातीर देवाक तुमी अर्गां दिया आनी हर एका दिसा तुमचें काजरी जिवीत देवाक तुमी समर्पण करून दिया साध्य जाता जाल्यार सांगाता दोगांय कुडसून मागणें करा आनी तुमचें जीवन जेजूक तुमी समर्पण करून दिया आनी तुमच्या जिवितांत कसलेय खंत बेजारा येवं दी दूख येवं दी कसलेय कश्ट घडोवन दी एकामेका बोगसाण्यान शांती समाधानान जियोंक देवाचो आदार तो देव तुमकां दिवं दी म्हूण आमी प्रत्येक जावन तुमचे पासत तो मागता मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्यात तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी व्रतांनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्या पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां रोमन आनी सोनिया कोणेंच बोळ करिनासतना पुनाप कुशीन आनी सगळे मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसा देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून
एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजीर तुमची कबलात उसारात. हांव रोमन तुका म्हजी पतीन तुका सोनियाक म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनार लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव सोनिया तुका रोमनाक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलत सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरों. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी हें भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. सोनिया म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण हांव ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. रोमन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. मोगाच्यान सरस्पर देव ह्या लग्न जातल्या ह्या जोड्याचेर आपले आशिर्वाद घालूं तांकां राखूं आनी सांबाळूं म्हूण आमची प्रार्थना आतां आमी सरस्परा समोर उबारुया. सर्गींच्या बाप्पा ह्या संवसारा मोगाच्यान एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यान पापा साहेबाक बिस्पाक ह्या जाकांक आनी धर्मीक भावा भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवान कर आनी तुज्या मोगान बर म्हण मागता. तुमची जबाब बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. रोमान आनी सोनिया मदलो लग्न बांदतीर जावन दीस वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच दोशी जावन म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. रोमान आनी सोनिया सताच्या नितीच्या मेटांनी चलून मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. रोमान आनी सोनिया हांचो काजर जिविताचो संबंद जावन जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसचे संबंद बरे अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श कुटुंब जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास रासीत करूं एकामेका सोडदोड करून बगसून क्रिस्ताक साक जावन जियोवंक फावो कर म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटेल्ल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी ताच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावून आनी माया मोगान जियों म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. ह्या दोनी कुटुंबांतावन देवा दिन जाल्ल्यांक तुज्या राजांत घे. सर्गी तुजे मुखामळ पळोवंक तांकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्वेस्परा बापा ही आमची थोडी कालती प्रार्थना तुजे समोर आमी तुका भेटोवन दिता. आमच्या जिवितांत आणखी जायते
वैयक्तीक इरादे हे सकट तूं जाणाय. तुजी कुशी वयतर जाल्यार आमी मागिल्लें मागणें तूं आमकां फावो कर म्हूण मागता क्रिस्तांच्या सोम्या मारयेपात. आमेन. आयल्या तुझे समोर बापा तुझ्या पायां तळा ओपून दिच्या आमकां तुका या पवित्र बलिदाना की बापा की मोनो की वाय की आमचो भाव कणीक जावं भेटोवन दिता क्रिस्तांव मसर तन बदल म्हण परता की बापा की मोनो की वाय की आमचो भाव कणीक जावं भेटोवन दिता क्रिस्तांव मसर तन बदल म्हण परता. भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्वद्वेदार देवा बापा म्हणटा तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातूंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मलिमे आमचे निके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका वप्तावन तीन देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावा आनी भयणीक एकठांयलाय, तर तूं तें तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मैपसान सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कोरू आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे वसर समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्यानी ससनी कराराचें हें रगत फातकांचें बक्षाणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बवट्टासो गुटपर गतुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवन पो आमी परगटा. तुझ्या येया सोम्या जेजू आमी अद्रेता. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवंतल्या आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. मुखाच्या रोमन आनी सोनिया ह्या संदर्भार तुमचे पासत एक विशेष आशिर्वादाचे मागणे आमी करता आनी ह्या वेळार तुमी दिमी घालची उरल्यांनी उबे रावन मौनपणान ह्या भुरग्यां पासत मागचें. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्याचो रसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचलीं. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाचें येवजण कळीत करून तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार तापचो वेळ पावतस तोच भावार्थ्यांचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंदाचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर रोमन आनी सोनिया ह्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी तीं एकामेकांक दिवन आनी एका मौनाची आनी एका काळजाची जावन थंयसू तांचे मदें आसाय म्हूण तीं एकामेकांक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतन तें सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. बापा ह्या तुजे दुवे सोनियाक तुज्या सुबाम देण्यांनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता रोमनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांचे तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावं तुज्या पवित्र जेवणांत वांतो घेवंक हीं तुजीं भुरगीं अत्रेकतात तशेंच तीं एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो क्रिस्तांच्या समिया मारेपात. आमेन. समियान जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या दोन दोतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या बातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समियाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं. एकामेकांक शांती दियात. Kalis muji Hashem nasa Kalis muji Lalem nasa Ye Jesu Senjak tuka Ye vegi bukta bhailyan tuja Kalis muji Hashem nasa Kalis मुझे लाले नसा ये जेजू सेंचाक तुका ये वेगी भुक्ता भयण्यान तुझ्या तूं बरो गोडी हांव तुजी शेणी हर एक घडी राखता तानबुके वेळी सुनपाका मेळी सोरो दिवून पोसता
जाऊन येताय संसारी पळणारी बरो समजो जाता ये बेगी हांव मोग तुजो करता काळीज म्हजे आशीव नासा काळीज म्हजे लालीव नासा ये जेजू सेवच्या तुका ये बेगी मुक्ता मेळ्ळ्यान तुज्या प्रार्थुया सर्गींच्या बापा रोमन आणि सोनिया तुझ्या पुतांनी दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणांत आम्ही वांटो घेतला या दोनाय देण्या पासो तुका दिन वाचून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेस्तांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करून जेजू क्रिस्त आमच्या समया मरे पा सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं मळान तुमचें इनाम जावंक निर्मो देवाचो एकलो स्पूत सुखांत तशें दुखांत तुमचे काकळत करूं आनी तुमकां आदार दिवो देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालू वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचेर हो उपकार रोमन आनी सोनिया लग्नाच्या दिसाचे शुभाशय तुमकां हांव पाठयतां आनी तुमकां उल्हासिता आनी अभिनंदन म्हणटा आज व्हरतो दीस देवान तुमकां पावू केल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया तुमचें मुखलें कार्य जें घरा जावंक आसा तें भोव बऱ्या तरान जावं दी आनी कसलीय विघ्नां अडकळ नासतना हें सगळें कार्य तें बऱ्या तरान आखेर जावं दी म्हूण मागता आनी तुका सोनियाक सांत सेबेस्तियानाचे पिरगजेक समर्पण दिल्लें तूं आनी साईब साल्वदोराच्या पिरगजेक तूं हांगा आयलाय एका कोलसावन जिने सांगातीन जावन रोमानाची जे खंयच्या रितीर तूं साईब ह्या सांत सेबेस्तियानाच्या पिरगजेंत क्रियाळ आनी जिवाळ जावन आशिल्लें तेंच हांगा आग्रारांती तुका रावोंक जाय पुरते अवकाश हांगा आसा तुज्या ह्या नव्या पिरगजेंतली जिणी माया मोगान भरिल्ली जावं शांती समाधानाची जावं आनी तृप्तीदायक जावं दी म्हूण हांव आशेतां आनी तुमकां दोगांकी काजराच्या दिसाचे शुभाशय आनी अभिनंदन पाठयतां थँक्यू देव बरें करूं
जमल्या सुमेस्तांक देव बरो दीस मागता बोवा पुरबयेच्या संजेच्या वक्ता आमी सगळीं हांगासर जमल्या एका संतोषाच्या संभ्रमाच्या लग्न जिविताच्या संभ्रमाक वैमोगाच्या न्हयच्या दिसा दोन तरणी काळसां पोरवांच्या दिसा लग्न बांदून एक जायची आसली पूण देवान तांचें येवजन बेगीनच तांकां बरेंपण दिलां आनी आयच्या दिसा आग्राच्या देव तेंपलांत रोमन आनी सोनिया लग्न बांदून एक जाल्यांत लग्नाचो सक्रामेंत तांणी स्विकार केला येदळूच तीं दोगांय न्हय बागार एक जाल्यांत आनी ह्या वक्ता तांच्या लग्नाचो संभ्रम चलोवच्याक हांगासर वोवळीक घेवन वेळार जमल्ल्या सगळ्या मानाच्या सैऱ्यांक हांव आसा ऑल्वेन आग्रार तुमकां सुमेस्तांक माया मोगाचो येवकार हांव तुमकां पटयतां वैमोगाच्यानो आमी सगळीं वेळार जमल्या आनी संभ्रमाच्या कार्याची केंद्रबिंदू रोमन आनी सोनिया आमच्या मोदगात येवच्याक ह्या आंगणाच्या मटवांत तीं तयार आसात आमच्या मोदगात ती हांगासर वेदीक येत आसतना जमली सगळीं आमी एक घडी बरोबर जावचें तांचेर आमी आमची दिश्ट कसोवची हातांक इल्लेशें काम दिवचें ताळयांच्या आवाजा सांगता व्हडच्या संगीत छलार आसोवें रोमन आनी सोनिया नव्या जिवितांत एक जावन ह्या वेदीक येत आसतना भरपूर तांकां आमी सांगत घेवचो ताळयांच्या शिवरा सांगता हियर वी गो रोमन आनी सोनिया येता आसतनाच सगळीं नर्वस जालीं आं इतलेशा लोकां मुखार तांकां इल्ली लज दिसूंक सुरू जाली पूण कांय करूंक जायना आयचो दीस तांचो आसा आनी तांकां सुमेस्तांक त्या दोगांय जाणांक बरें मागच्याकच आमी हांगासर आयिल्ल्या रोमन आनी सोनिया एक सांगणी सांगची अशी आसा खास जिवितांत आयच्या दिसा जायतीं जाणां तुमकां बरें मागोवंक येवंक पुरो या 19 जाणां येवंक पुरो पूण आयच्या दिसा उपरांत ती तुमी दोगांच आसतल्यात आनी भागी लग्नाचें जिवीत तुमी मुखारून व्हरूंक आसा आनी ह्या वक्ता संभ्रमाची केक आसा तांच्या मदगात आनी ती कातरूंक ती आशेतात फुडें आपयता कार्याची कारभारी आसात मानेस्तीन डेनिस तशेंच कार्मेन डिसोसा रोमानाची पप्पा आनी मम्मी दयाकन एक घडीभर मुखार येवचें रोमानाच्या बगलेक तुमी दोगांय जाणांनी उबी जावचें तशेंच देवादेन लुईस डिसोसा हांच्या बदलाक मानेस्त गिल्बर्ट आपोस तशेंच मानेस्तीन ग्रेसी डिसोसा सोनियाची मम्मी आनी बाप्पू आसात विनंती करता सोनियाच्या बगलेक तुमी उबी जावच्याक तिके लागीं रावा बरीशी तस्वीर काडोनची संभ्रमाच्या ह्या वक्ता आयच्या दिसा रोमन आनी सोनिया उलोवन जालें न्ही येस व्हडली केक तुमचे खातीर दवरल्या आनी ती तुमी घेवची सगळी सुरी तुमी घेवची आनी कुडके करून तुमच्या मोगाच्या सुमेस्तांक ती तुमी दिवची जमल्ली सगळीं आमी दोन गट्टे थाळयो दिया आनी तांकां आमी ह्या वक्ता बरें मागया संभ्रमाच्या वक्ता जमल्या आमचें तोंड गोड करच्याक आमचे संगी आसात लोकां मोगाळ फ्रेंड्स गेटरर सागरार आतां आमचे समोर
अग्रच्या देव थेंपलांत आज पेरमणूर आणि अग्रार घराची 2 तरणी काळजां एक जाल्यांत. नवें कुटुंब जिवीत अग्रारान बांदून हाडच्याक 3 तयार जाल्यांत. रोमान सगळो दीस आसता ताका बारी जॉली मनीस एक ते सगळ्यांक गोत्ताचो जावं पुरो, स्पेशली पेरमणूरच्यांक ह्या सगळ्यांक. अग्रारान ताची एक वळख ना तुलो कोणी ना आनी सुमेसांच्या गरजांक तो पावता. ताच्या की चड तांचे माहीत दिवच्याक आयच्या दिसा आनी तांकां बरें मागच्याक एकलो व्यक्ती आमचे संगी आसा. रोमनाचो बावोजी अल्लेबादेन ताची आसा वस्ती आनी तो आयच्या दिसा रोमन आनी सोनियाक बरें मागच्याक आमचे संगी आसा. हांव विनंती करता मनीस जोकिम पिंटो दयेक नेगेडी बर मुखार येवचें. नव्या जोड्याक बरें मागच्याक आतां तुमचो वेळ. आज चिंतिनांतल्या बरी रोमनाचें काल 4 वरां तावन आज 4 वरां भितर एक काजर जालें. पूण म्हाका एक अवकाश चिंतिनांतले बरी रोमनाक एक भलायकी मागूंक. पूण कितें जावन ती मोगाचें न्हू, आज 2 कुटुंबां एक जाल्यान म्हजें ते भाव भयणी म्हूण चिंता कितेंय सोडून जाल्यार व्हंकलेन व्हरया आनी म्हाका सुदारसून व्हरचें म्हळ्यार सुरू भलायकी मागची. पूण भलायकी मागची जावन आसा एक 2 कुटुंबाची वळख करून दिवची ती रिवाज. पूण मोगाचें आज हांव पयलें वळख करून दिवंक आसयता आयच्या व्हंकलेच्या कुटुंबाची. देवादीन लुईस आनी ग्रेसी डिसोजा हांच्या लग्न जिवितांत तांकां देवान त्या भुरग्यांचे देणे फाव केल्लें जावन आसा. तांचो मालगोंडो पूत काजारी पॅड्रिक डिसोजा आनी क्लारा ती फादर मुल्लर्सां तांची सेवा दिवन आसात. आनी दुसरें जावन आसा आयचें व्हंकल सोबीत सुंदर चली सोनिया. ती आपलें शिकप शिकोवन ती फादर मुल्लर्सां तिची सेवा दिवन आसा. आनी तिसरो जावन आसा चरको भुरगो पुनीत, तो आपलें शिकप जावन आसा. ही जावन आसा व्हंकले गेल्या कुटुंबाची मोटवी वळख. न्हवरेच्या कुटुंबाची वळख सांगची तर जाल्यार मनेस डेनिस आनी कार्मिन डिसोजा हांच्या लग्न जिवितांत देवान तांकां 7 भुरग्यांचें देणे फाव केल्लें. तांचो मालगोंडो पूत जावन आसा रशन, तो लाविना डिसोजा लागीं काजर जावन तांकां 2 भुरगीं आसात, एक चेरको एक चेडूं. आनी दुसरें जावन आसा रेस्मा, तें जोकिम पिंटो लागीं लग्न जावन ती आल्ली बादे वस्ती करन आसात, तांकां 3 भुरगीं आसात. आनी तिसरें जावन आसा रोडिना, तें लग्न जावन बेंगलोरान वावर करून तांकां 2 भुरगीं आसात. आनी चवथो जावन आसा फादर रोवन डिसोजा, तो विगार जावन श्रीलंकान ताची सेवा दिवन आसा. पूण आपल्या भावाच्या काजराक ताका येवंक मस्त आशा आसली की ह्या कोरोना निमती ताका येवंक जावना, पूण ताची मौत हांगाच आसतली. पूण तो तुमचेर रोमन आनी सोन्याच्या तुमच्या लग्न जिविताक तो सबार आशिर्वादां तो घालतलो. आनी पावसो जावन आसा आयचो हिरो रोमन डिसोजा. आसते ताचा म्हाका हांसो येता. तो ताचें संत शिकप शिकोवन ताचें संत उद्यम तो गांवांत करन आसा. आनी 6 जावन आसा रोशन, तो आयटीन बेंगलोरान तो वावर करन आसा. आनी 7 जावन आसा आमच्या कुटुंबाचो धाकटो अंबाडो रोल्सान, तो हॉटेल मॅनेजमेंट करून तो आतां गांवांत तसो वावर करन आसा. ही जावन आसा 2 कुटुंबाची मोटवी परिचय. जर मोगाचें न्हू भलायकी म्हणची तर जाल्यार आदी एक रिवाज आसली व्हंकलेन व्हरया बुधबळ सांगची म्हूण. पूण आजकाल ती गरज ना, कित्याक म्हळ्यार शिकप आसा, जणवय आसा. पूण लग्न जिवितांत सूख करची ती सहज. पूण कितेंच तुमच्या लग्न जिवितांत चड उणें जालें तर जाल्यार तुमच्या लग्न जिवितांत तुमकां शिकोवणी मेळटा लग्न जिविताची. ताचो तुमी उडास करा, तुमचें लग्न जिवीत बरें जातलें. पूण तशें सांगचें तर जाल्यार लग्न जिवीत आज पाप साहेब आमकां उलो दिता की लग्न जिवीत देवान सक्रामेंताकाल घडलें. पूण तुमच्या लग्न जिवितांत देवाची फळां जड म्हूण आज पाप साहेब उलो दिता, तें जावन आसा लग्न जिवीत. जर मोगाचें न्हू, आज रोमन आनी सोनिया तुमच्या काजाराक जना इल्लीशी म्हूण कांय चिंती नाकात. तुमकां देवान दाराळ चिंतनांतले बरें काजर जावन देवान अवकाश करून दिला. एक जोडे आसलें रोमन आनी सोनिया, तांच्या लग्न जिवितांत ती मोगार पडून काजर जाली. 2 वर्सां भर तांचें काजर जिवन तांणी ज्वाली केलें, आलें पुरो खाली जालें. आज देव म्हणटा लग्न जिवितांत तुमी केदाळ ज्वाली करतात गी तें खाली जातलें, पूण मोग करतात त्या दाळा उरतलें. तांच्या काजारा मस्त लोक आसलो, सकडांनी म्हळें कितलो लोक काजारा, भार व्हडलें काजार गर्द जालें. पूण सैरी पुरा गेली. ती 2 वर्सां तांच्या लग्न जिवितांत तांणी ज्वालीत गेलें.
हालें पुरा खाली जालें ताच्या मागीर तांच्या घरा येवन एक व्यक्ती म्हणालो तुमकां खाजर जावन 2 वर्सां जालीं म्हजें रीण तुमकां दिवंक उडासना घेवन त्या दाळ तांकां कळलें आमी रिणार आसा म्हणून परत तीं कामां गेलीं 3 वर्सां जोडलें इल्ले पयशे गेले त्या दाळ 5 वर्सां जालीं तांकां त्या दाळ उडास आयलो की आमकां खाजर जावन 5 वर्सां जालीं आमच्या लग्ना जिवितांत आमकां हें भुरगें जाय आमकां हें बाळ जाय म्हूण तांकां त्या दाळ उडास आयलो त्या दाळ मेळना देवान दिताना तांणी खाण घेवना पूण मागोवंक गेलीं मागण्या गेलीं रेत्रे गेलीं कांयच जालें ना पूण कितें जावन दी रोमान एक क्रिडापटू तो पयलें आयसेम आसतना बरें बरें मॅचां तो खेळटालो बरीं बरीं कापां ताणें काडल्यांत तो आतां खेळोंक पुरसोत ना जाल्यार मस्त मॅचां खेळ ताच्या व्हडली एक खुशेची गजाल कितें म्हणल्यार आयची व्हंकल एक क्रिडापटू ती एक क्रिडापटू तांची मस्त तांणी क्रिडा करून तांणी कापां काडल्यान पूण देवान तुमकां लग्ना जिवितान तुमची 2 टिमां देवान एक केल्यान तुमी लग्ना जिवीत म्हळ्यार एक खेळपान देटाले बरीत कितें सांगू सोलोवंक आसता गेलोवंक आसता पूण तुमच्या लग्न जिवितांत एक 4 म्हणी कापां जोडा पूण आनी तुमकां कापां दिवची ती देवान तुमची आनी लग्न जिवितां केळपान कापां देवान दिवची देव तुमकां दाराळ आशिर्वादां घालून दी तुमकां बरी भलायकी आनी समाधान तुमकां हांव मागतां कितें जावन दी म्हाका एक अवकाश करून दिल्यार तुमकां देव बरें करूं म्हणून रोमाना बरें मागान उल्हास पटोवन तुमकां सोमेस्तां देव बरें करूं म्हणून म्हजें 2 उतरां कळयता प्रमाणावेशांत इल्ली माहिती दिलेली आसा प्रमाणावेशांत आनी एक सांगचें जाल्यार डिग्री वेतालो आनी डिग्री वेतना ताणें SOS कॉलेजींत एक फावटी बॉम्ब दवरलो तुमकां तें आश्चर्य जावंक पुरो पूण ताणें डिग्रींत बॉम्ब दवरून तो सगळ्यांक एक फावटी फामाद जाल्लो आनी ताच्या उपरांतली स्टोरी मस्त आसा ताच्या फाटल्यान आनी मुखल्यान तें तो तुमी आयल्यार तुमकां तो विवर्सितलो अशें रोमानावेशांत आमी सांगी येता आयच्या दिसा रोमाना की आमचे कडेन मस्त उलोवंक आसा पूण तो म्हणालो 3 तारीख जाल्ली जाल्यार हांव मस्त उलयतो पूण आज हांवें प्रिपेर करूं ना म्हूण तरी आयच्या दिसा ताच्या तोंडांतलीं थोडीं उतरां तरी आयकोंक आमी आशेतां रोमान मुखार येवचें काल मोतीन दापलें तें उलोवचें जाल्लें जाता बेन दिसता जाल्यार व्हंकलेक घेवचें आनी हांगा येवचें येस पयल्यान तोंड अर्गंत धन्य देवाक आयचो दीस हो फावो केल्ल्याक तशेंच म्हज्या आनी सोणीच्या ह्या दिसा काजाराच्या दिसा तुमी सर आयिल्ल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करून दी दोगांय जाणांचो अर्दो लिटर घाम सुटलो मात एक फावटी पूण कितेंय जावं दी असले अवकाश या असले कितें म्हणटात ऑपॉर्च्युनिटीज घडी सडन मेळटात आनी त्या वेळार तुमी दोगांयनी रेडी जावंक आसा दोगांय जाण एकामेका सहकार दिल्यार मोकलें जिवे तुमचें धराळ बऱ्या रितीन नंदन जावन पावतलें म्हणली आमची आशा आनी मागणें देव बरें करूं रोमान सदांय कोडयाळ येतालो फाटल्या 2-3 म्हयन्यांत आनी सोनियाक तो मेळटालो मेळोन उलोवन मात पाटी आयिल्ली न्हय एक बरें डान्स कशें करीचें म्हणलें चिंतून आयल्यांत प्रॅक्टीस खेळांक करून हांवें गोत्तू ना पूण आयच्या लग्नाच्या दिसा रोमान आनी सोनिया आमचे फुडें सरतात दोगांय जाणी मुखार वयचें आनी इल्ले मुखार 2 स्टेप मुखार ओके एकामेका पळोवन रावचें दोळ्यांनी कितें तरी दिसता की पळोवचें आनी रोमान आनी सोनिया तुमच्या मोदगात हांगासर कोणीय नांत ह्या आंगणांत कोणीय नांत म्हूण चिंतचें आनी अपुर्ब असो अर्ध्या मिनट असो हांगासर लग्नाचो नाच आसतलो आमचे सोयमे आसा DJ दीप हियर वी गो Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight.
येस आयच्या दिसा पुरो म्हणून सांगला सोनियानं मुकलें सगळीं डान्सां तुमी आले त्या मुकल्यान करियेत तांचे बेडरूम तुमी ती पळयत आतां येदो डोर घालूं नाका न्ही बायल्या कुशीन घरच्यां काम पुरो आजूच जावन आसलें आनी रोमान आनी चिंतूनातल्या कोण ना इतले बेगी सगळीं कामां जातात म्हणून सांजेर 5 वरां म्हणसर हांगासर कामां चाललें आनी काम जावन आसलें पूण समजतानी आयच्या दिसाच्या ह्या बऱ्या कामाक बरें जायचें म्हणून समजतानी वेळार केल्लेलें आसा तांकां आमी अभिनंदन पटयता संभ्रमाच्या वक्ता होकलबाई धव्या न्हेसणार सोंपता आनी ह्याच्या दिसा तिका रंगाळ साड्याचेर सोबोवंक आसा समजतांक आमकां तिका साड्याचेर पळोवची खुशी देखून विनंती करता बाय रिटा आमचे संगी आसा एक गडीभर मुखार येवचें होकलबायेक साड्याक तुमी तिका उठोवच्याक तर मग सगळी आमची एक गडीभर दिश्ट सगळी फाटींग उडोवची साड्यार सोबच्या होकलबायेक घेवन रोमन आनी सोनिया ही दोगांय जाणां सांगता आमच्या मोदगांत ह्या वेदिकेत आसतना परत एक पोटी बरोल्या खालसां थाळी यांच्या शिवारा सांगता वळच्या संगीत चलारा सोवे मोगासो येवकार परत एक पोटी मारचे आता आमचे समोर रोमन आनी सोनिया पहिल्यान मुक्काल घंटो घेवन होकलबायेक बरें न्हेसोवंक कुमो केल्ल्या सगळ्या स्त्रियांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी अभिनंदन पटयता रोमन एक पोटी सोनियाक पळोवचें न्हेसयलां न्ही कशें समज जालां गे न्हेसयलें समज जालां न्ही ना म्हळ्यार परतून हेचे वरे कोणी ना न्हेसोवंक आनी की ताका सोबायेन बरोवंक आसा आनी आपणाची जावन घेवंक आसा आनी कजरे जिवीत असो बायलो गुर्त जावन कार्य म्हणेन सोबोवच्याक सोनियाचो गोळो आतां फुडें सरता होरेत रोमन आपणाच्या पत्नीक आपणाची जावन घेत आसतना खरी अम्माणी गोमट्याच्या बवारी सोबोवन तो आपणाची जावन घेता दोन गट्ट थाळयो दिवच्यो आनी संभ्रमाच्या ह्या वक्ता उल्हास तांकां आमी पाठोवचें पुट युअर हँड्स टुगेदर एवरीवन आमच्या संगात देडो आनी देडी आसात रॉयस्टन आनी फ्लॉविटा तुमच्या बगलेक थंयसर झेले दवरल्यात झेले घेया पळय तुमकां घालूंक न्ही व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक तुमी दिवचे रोमन आनी सोनिया फुडें सरतात फुलांचो झेलो दिवन मनान तशेंच मोगान फुलां दिवन आपणाच्या जिविताक स्वागत करूंक आशेतात पयल्यान आग्रार तावन पेरमान्नूर उपरांत पेरमान्नूर तावन आग्रार तांकां समजलें आमचे दोन गट्ट ताळयो दिवच्यो वन्स अगेन सगळ्या मोबायल काडून रेडी रावल्यांत खरी अमाणी जाली झेले जालें उपरांत कितें म्हणून तांकां दोगांय जाणांक गोत्त आसा मोगाचो उमो आशार बाशार वता तर आतां पण एकामेका पळोवन रावा पळय दोगांय जाणां आतां पयल्यान पेरमान्नूर तावन आग्रार आनी आग्रार तावन पेरमान्नूर पाटी येस पुट युअर हँड्स टुगेदर एवरीवन थाळयो दिल्यार मातांक इल्ली एनर्जी मेळटा येस पाटीन दिलो गे जालें गे दोनी क्वेश्चन जालें मग आनी एक जाय गी ना देव बरें करूं म्हणटा कोणाचे हात दोन खाली आसात पळय दोन गट्ट ताळयो दिया मोगाच्यान रोमन आनी सोनिया हांच्या लग्नान जिविताक आमी बरें मागया मुकलो वेळ आसा दोगांय जाणांची वडिलांनी मुखार येवंक आसा आनी तुमच्या पुता सुनेक तुमच्या धुवे जावयाक पासोडी आयर करच्याक फुडें येवचें
विनंती करता मनेस गिल्बर्ट अपोसू तशेंच मनेस ग्रेसी डिसोजा दयाकर मुखार येवचें. आयच्या दिसा हांगासर व्हरतो संतोश जाला. तुमची भुरगीं बऱ्या पावंडाक पावल्यांत. बरें एक जिवीत जियोंक ती फुडें सरल्यांत. ह्या दोगांय जाणांक हांगासर येन आनी येनी आसात. व्हरतो संतोश जाला. तुमच्या भुरग्यांच्या ह्या बरेपणा दिसा आमी वडिलां एकामेका मुखार येवचें आनी मान पटोवंक आसा. पयलें नांव फुडें आपयता मनेस डेनिस दटो तशेंच मनेस गिल्बर्ट अपोस. एक मॅट मुखार येयात. हातांत आसलो बुक्को मुखार एकामेका दिवचो आनी बरीशी एक वेंग मारची. लग्गी वचून वेंग मारची. बरें बटलून धरचें. नो कोरोना नथिंग. विनंती करता दोगांय जाणां येनी आसात. बारीस सोबीत दिसता दोगांय जाणां. एक मॅट मुखार येयात आनी बुक्को आदल बदल कर मोगाची एक वेंग मारची. व्हेरी गुड. पण लग्गी रावा. आपण परतून एक पटी नवऱ्याच्या लग्गी वचून रावा. सुमेस्तांक व्हरतो संतोष जाला. रोमान आनी सोनिया हांच्या लग्नात जिवेता वरवीं. पूण एका व्यक्तीक चड संतोष जाला. कित्याक तिका मेळ्ळा गट मोठो दाटो मोठो जावय. आनी आयच्या दिसा जावयाक मोदेशी वंशाक माय मुखार येता. हांव फुडें आपयता मनेस ग्रेसी डिसोजा मुखार येवचें. न्हवऱ्याक व्हडल्यांतलें व्हड बेसांव दिवचें आनी मोदेशी वोवची. न्हवऱ्याक व्हडलें बेसांव दिवचें आनी देड्याक बऱ्यांतलें बरें इनाम दिवचें. आनी कोण येवचें आमची. जालें चिंता. येस न्हवरो फाटी वच एक मेट. न्हवरो रे तूं न्हवरे तूं राव रे. देडी मुखार ये बोल्या. इतलें लॉकडावन पुरो आसा जाल्यार ती कश्टांनी हांगासर आयल्यांत आनी ताका हांचो वांटो कितलो वा आपले तितलो ताका फावो जावंक आसा. आमचें देड्याचें मोनी मैदान पूण होकालबाई जोर आसा आनी ती दोगांय जाणां तांकां कितलें जाय एकामेका वांटून घेतली. या तुमकां दोगांय जाणांक वेळ आसा. रमान बस रे. येस विकी नोरा पावोंक काकी पुरो गे तुका सोडून न्ही वन्ना आनी परवां परता बना घेतना होकल बॅट नाल्यार नवऱ्याडी सारा तुमी. देव बरें करूं म्हणटा. मुकलो वेळ आसा मोगाचें ऑप्शन दिवचें आनी ऑप्शन घेवच्याक. सांगत असं नवऱ्याच्या कुशीचे आणि दयाकर मुखार येवचें. रोमनाच्या बगलेक तयार जावचें. आयच्या दिसा मोगाचेनो एका घोटमाक व्हरतो संतोष जाला. आपणाच्या घोटमाक सूण मेळटा म्हणून. पूण आनी एका घोटमाक हांगासर दूख भोगता. तांच्या सोबीत एका चेडवाक ते आयच्या दिसा न्हवऱ्याच्या हातीन दितात म्हणून. एका फुलाक आमी इतली जतन घेवन झाडाची जतन घेता जेतना तातूंत फुलां वतात आमी ती दुसऱ्यांच्या हाती समर्पण दिता.
तशेंच बरें शिकप दिवन वागयल्या चेडवा भुरग्याक आयच्या दिसा आमी ताच्या नवऱ्याच्या हातीन ओपसून दितना तुमकां दूख भोगचें सहज पूण तें सगळें दूख संतोशान बदलची जबाबदारी नवऱ्याची आनी ताच्या कुटुंबादारांची ओपसून दिवची उतरां घेवन आमचे संगी आसा बाय मेर्सीन आतां आमचे समोर ओपसून दिवची उतरां उलयतली. आमच्या भुरग्याक आमी बरें करून पुसून तुमच्या अधीन आमी दिता. आमचे वरनी चड मोग दिवन ताका बरें करून पळयता म्हणून आमी विश्वास दवरता. तुमच्या विश्वासीपणाक पाटीन जाप दिवच्याक आमचे संगी आसा मनीस टॉनी मार्टीस आग्रार. मोगाळ सोनियाच्या भावानो तिच्या आवयक मम्मीक आनी तशेंच तांच्या कुटुंबाच्यांक तुमी तुमच्या भुरग्याक शिकप दिला. तुमी जाय तितले त्रास घेवन वावंट काडून कश्ट काडून ह्या भुरग्याक ह्या हंताक पायला ते आमी मानता, ते आमी समजता. आनी ह्या वक्ता तुमकां मस्त दूख भोगता खरें जाल्यार तुमचें भुरगें आमच्या कुटुंबाक येतेस. आमच्या हे कुटुंबांत आतां तुमी विसलां इतल्या पुरबायेचे कुटुंब ह्या कुटुंबांत तुमच्या भुरग्याक आमी भोव अपुरबायेन देखतल्या सांबाळटल्या आनी चलयतल्या म्हूण सांगून तुमकां भास दिता. खुशी जाली मो रेसीबाई संतोष जालो न्ही. ओके तर आतां व्हंकल उखलून घेवचें आनी नवऱ्याच्या हातीन तुमी ओपसून दिवचें. प्रमाणान उखलून घेवचें. येस सोडूंक ना. नेल्सन आगोशी गेल्ले फोटे पळोवचे बरेशे तुजी तस्वीर काडटात. आं येस आनी कर्फ्यू तुवें अशें रावयेत एक 15 दीस हरसल्ल्यान जावन धन्य देवाक अर्गां दिव्यां सगळीं आमी आयकोव्यां लावता ते. ओके इट्स टाइम फॉर cheers. हिप हिप म्हणून का वटल्यातल्यान 3 cheers to रोमन एंड सोनिया. हिप हिप भावांना दमो भावांना नव्या सेऱ्यांचो हिप हिप. ओके सगळ्या मिळून सांगता एक कोटी लास्ट हिप हिप. देव बरें करूं म्हणटा. आशेऊन रावली लग्ना बांदाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली. लग्ना बांदाच्या पवित्र संस्कारात कुटुंबा आमची एक जाली.
मेस्वालो बाय सोबाय तुझी रुपणे तुझे कसला काळजामती लजे गालाय तुझ्या शेगुणानी जीण मुजी भांगार तुझे हाती बांध हो आमचो अमरुरो साथ साहून या संसारी मोग हो आमचो सदा बाळू एकवटान या पळणारी काळजा उमाळणारी मना आशीर्वादी लग्ना बांधाच्या पवित्र संस्कारा कुटुंबा आमची एक जाई फेस्ता सांतेंत थंयसर म्हाका भेटले उतरांनी तुज्या पिशार घाले फुलां तुऱ्यान म्हाका सदां लिकयले जिणे सांगातीन म्हाका दिसले सुरगी बापाची मजत मागया नव्या जिणेकास मेळ काडया वडिलांचो आधार सोदया आशीम रावली लग्न बांधाच्या पवित्र संस्कारा कुटुंबा आमची एक जाली तुझे गुणाची सून ताई म्हणटा
बोरेताचे गुण वाड्यांतलो लोक सगळं खुशाल झाला घरात आयल्या मनशे गुणाची सून माई म्हणता मनशे गुणाची सून आई म्हणता बोरेताचे गुण वाड्यांतलो लोक सगळं खुशाल झाला घरात आयल्या मनशे गुणाची सून अडकळी नसताना यशस्वी रीतीने व्हायला आमच्या घरात गुन्हे आहे सर बरेच तर अनुकूल धन्यवाद आमचे सरकार असायचे ना पैसा जर आज आमच्या यांची कशी सरकार तशी संसार जे सांगत असं त्यातून सुद्धा महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र तुझ्या पोपईत कर्जा तुझ्या पोपईत कर्जा तुझ्या पोपईत कर्जा जिस बळाने करते कर्जाच्या जिस बळाने करते कर्जाच्या जिस बळाने करते कर्जाच्या मोरी क्षेत्र विकासा अर्गांतु का सोमिया अर्गांतु का धनिया